कमीत कमी 30-35 कामां केल्ली हांवें. आमी 20 वर्सां पंजाब जितलें काम केलां तें काम आमच्या सुदाबान केल्लें आहा. हांव हालो दिता अशें काम बरें काम करचें आनीक उरलें काम ती करची आनी आमच्या आमदार आनी हो सिद्धार्थ एक बरे वाग अशें कुचड्या वयले कुचड्या बाब आमचो आमदार आनी आमचो शेळडेचो आमचो सिद्धार्थ बाब हेमी दोगांनी एकटेन जावन बरें काम केल्लें आसा आनी अशेंच मुखार आनी तांकां चान्स दिवचो बरें काम करपाक आनी तो म्हणजे मागता की तुमी सपोर्ट करचो आमचो सपोर्ट तांकां आसतलो. कामाक उक्तावण सोहळ्याक सगळे जाण तुमी इतले व्हड संख्येन आयले आनी जे काम सुरवाते साकून केल्ले आनी आतां म्हणल्यार करता म्हणल्यार तुमचे सहकार्य जे मेळ्ळे त्या खातीर हांव तुमकां कमिटीक आनी आमच्या पंचायत आनी सगळे आमचे भुरगे जे जितले वावुरले तांकां खऱ्यांनी मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक मनाक एक पयलीं साकून आसलें ग्रावंड एक हांवूय बी बॅडमिंटन प्लेयर आनी म्हाका दिसता जितले मॅक्झिमम जे आसा पळय आमचे बॅडमिंटन प्लेयर हांगा ह्या ग्रावंडार हांगा पयलीं बेस्ट ग्रावंड आसलो आनी तो अपग्रेड करून कसो जावचो. पयलीं स्टेज आसली ती स्टेजी लागून मागीर उरली आनी स्टेज काडली तेन्ना साकून एक ग्रावंड करून दिवचो म्हणजे भुरग्यांच्या आमच्या सगळ्यांची मागणी आसली. हांव पयलीं साकून तांकां पळयता की बरी खेळटात आनी खेळान आपले म्हाका दिसता बॅडमिंटनान बरेच इम्प्रूव जाल्ले आसात. एक बरो ग्रावंड मेळत जाल्यार तांकां म्हाका दिसता बरें फुडें पावतले. ह्या आशेन हांव सदांच एक मनाक आसलें की बरें एक ग्रावंड करून दिवचो तांकां. आनी करता आसतना म्हाका आयज सुद्दां खूब तेंप जालो म्हाका सांगलें भुरग्यांनी पूण आयज सुद्दां इतले टायम डिले जावपाचें एक कारण म्हणल्यार फक्त ग्रावंड बांदपाचो म्हाका उद्देश नासलो. हे करता आसतना म्हाका दिसता फुडले बी जे पार्ट आसलो तो ब्युटिफिकेशन करप आनी म्हाज्या एक कल्पनेक आसलें कितें अशें बरें तें करपाचें म्हाजें हें आसलें आनी तें करतलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचे एक फंड्स तितले जाय पडटा आनी आमकां एक 15 लाख म्हणल्यार मॅक्झिमम फंड्स करपाक मेळटा आनी त्या टायमार इतले टायम म्हणल्यार म्हाजे कडेन फंड्स आयिल्लो आसलो. पूण जसो म्हाजे कडेन लास्ट टायमार फंड्स आयलो पयलीं काम हांवें हें घेतलें आनी तांकां हांव सांगलें की हांव करतलो तें बरें करतलो. म्हाका फक्त एक टायम मातसो दियात आनी थोडोसो टायम काडलो जाल्यार बरे तरेन करून दिता. आनी म्हाका डेलीचे आमचे जे सिमेंटाचे करताले आमी ग्रावंड तसो म्हाका करपाक नाका आसलो. एक वेगळे पद्दतीन ग्रावंड करपाक जाय आसलो कित्याक आमी जाणा सिमेंटाचेर सदांच आमचे भुरगीं खेळटात ते लॉंग टर्माक खेळटकीर ती धोपडी दुखपाक लागता आनी ताका लागून आतां न्यू ग्रावंड आयिल्ले आसा. जसो हो आतां पीपी टायल्स म्हण आयिल्ले आसा ते टायल्स येता रबरायज टायल्स प्लास्टीक अशे तितून तुका इम्पॅक्ट जाता आसतना ते तुगे पांय दुखना आनी पांयाचेर जेन्ना धोपरो बी आसता ती दिमी बी तुगेलो फुडें वतकीर त्रास जायना. त्याच प्रमाणे फुडें इपीडीएम म्हणून न्यू आयिल्लो आसा तो म्हाज्या मनान आनी एक खंय तर ग्रावंड जालो फुडें तो एक करपाचें म्हाजें सामकें मनान आसा. हो ग्रावंडूच करपाचें जे ग्रावंडाचोच कॉस्ट आसा तो 2.5 लाख जाता. इपीडीएम म्हणून तो आसा तो 4.5 लाख जाता. तितले पयशांक बसना कित्याक ब्युटिफिकेशन सगळें घेतलें आनी ग्रावंड घेतल्यार तें जायना नाल्यार हांव इपीडीएम सुद्दां करता आसलो. पूण फुडें केन्ना जर ते चान्स मेळ्ळो जाल्यार इपीडीएमाचो एक करपाचो हें आसा. पूण एक मनाक उमेद जाता की सगळ्या भुरग्यां खातीर एक बरो ग्रावंड हांव दिवपाक पावलो. आनी कित्याक लागून जालें की आयज प्रमोद बाबान सुद्दां सांगलें जशें आमदार आसा आमी आसा सरपंच आसा सगळे आमचे पंच मेंबर आसा हे एकठांय जावन काम करतात आनी तांकां काम करतना सहकार्य करतात तेन्ना करपाक आमचे कमिटी सारखे बरे मनीस जे आसा आमचे लोक जे गांवकार जे आसा ते कोण म्हण आमकां एक प्रोत्साहन दिता आनी करून आमचे कडल्यान घेता. हे जर तर अशें करून एक कडेन जावन आमी जर तर केन्ना कितें काम करपाक फुडें सरले जाल्यार एक बरें काम जे दिवपाक मेळटा. आनी कितलेच कडेन हांवें पळयलां जिल्हा पंचायत बाकीचे सुद्दां मेंबर आसतात पळय कितलीशींच कामां आज फुडें व्हरता आनी ती कामां अर्दकुड्याकच हें जाता कित्याक लोकां कडेन तें कम्युनिकेशन जावन कशें कितें जाता आनी कितें जातलें हें सांगपाक पावना. आयज हांवें जिल्हा पंचायतीक आज 35वें काम हें करता आसतना फक्त एक काम जें आसा एकूच काम म्हाका कॅन्सल करपाक पडलें. 34 कामां जितलीं काडली ते लोकांच्या आनी आमदाराच्या सहकार्यान म्हाका 34 कामां केल्लीं आसा आनी 5 कामां जीं आसा 35 काम केल्या 36 काम काडले तितून एक काम कॅन्सल करपाक पडलें.
आनीक 5 काम जी आसा ती आज चालू आसा. येणाऱ्या कोड लागचे पयलीं कशें जाता 3 काम तरी माझी इनोव्हेशन घातली. एक आमचे चांदेगाळ प्रमोदाच्या वार्डाक काम चालू आसा, एक आमच्या मनोजाच्या वार्डाक क्रिमिटोरियमाचें काम चालू आसा, एक आमच्या हवेडे पंचायतीक ते एक काम चालू आसा आनी 2 कामां, एक निर्मला नगर आनी एक आमची दुधाची सोसायटी, हेची दोन्ही ऑलरेडी टेंडर दिल्ली आसा. ती आज काम थोडी दिसांनी स्टार्ट जातले. फक्त एक उमेद जाता, परतून एकदा सांगता, उमेद जाता की तुम्ही सगळ्यांक सहकार्य केले म्हणून एक बरी कामां जावपाक पावली. वाठारांत येयल्ले आसा आनी हे वाठारांत येवपाचें कारण कितें की सिद्धार्थ बाबाची खातीपट आनी सिद्धार्थ बाब आपणाचे जे वाठारांत जे आमी काम करता तेन्ना सगळ्यांचे मानधन घेवन फुडें काम करता आनी लोकांक जे दिसता जे खंय तरी हे काम करतली हे खूब वर्सां दिसतले मागीर आमी मेंटेन करपाक जाय गांवच्यांनी. पूण काम करतली हे दिसपाक जशें आज हो पीपीएफ करपाचो तेणें बॅडमिंटन कोर्ट केला आनी करता तेन्ना एकूच विशय की हांगा आपण खेळटलो हेच गांवचो तो आनी हेजे खातीर तेणें हे वाठारांनी डेव्हलपमेंट केला म्हणून हांव ताका शाबासकी दिता. तशेंच आयचे ग्राम पुरुष स्पोर्ट्स क्लब आयच्या निमित्तान आयजूच बॅडमिंटन टुर्नामेंट घडटा. पयलो फाटल्यान म्हणजे बोर्ड आसता 15,000, 10,000, 5,000 टुर्नामेंटाचे प्रायज आनी आतां हे इनोव्हेशन फंक्शन जातली ग्राम पुरुष जे स्पोर्ट्स क्लब आसा ह्या वाठाराचो तो खूब वर्सां बंद पडलो तरी रिवायव केला भुरग्यांनी. हांव तांकांय शाबासकी दिता आनी ते खुबशे गोश्टी करपाक फुडें सरता आनी तेंचे कडेन युनिटी आसता. ही युनिटी तशीच उरची. खंयचे जे डिफरन्सीस आसता ते पयस करपाक जाय आनी हे पयस दवरले जाल्यार कितें आसा की सगळे एकजुटीन जर काम केले त्या गांवांनूय बरेपण येता आनी भुरग्यां मदींय बरेपण उरता आनी तितून भितर आमी एकठांय रावले जाल्यार फुडें आमची कामां बरी भशेन फुडें वता. सो आज दुसरी गोष्ट जी आज सर्वनामान सांगली ती थोड्या दिसांत म्हाज्या मतदारसंघात तरी पडना. आमचे आवडे हे वाठारांत हांवूय ते दीस गेल्लो तेन्ना तलवडकर साहेब स्पीकर येयल्लो तेन्ना एक डिसिजन घेतले की खंय तेजे घर बांदपाचें आनी हांव पळयतालो व्हिडिओ. हांव नाशिल्लो एक 10-12 दीस पूण व्हिडिओ जेन्ना पळयतालो तेन्ना ते गांवचे लोक तशेंच आमचो सिद्धार्थ तुमी दत्तराजा खुबशे नांवां घेवं शकता, सगळ्यांची नांव घेना, ते स्वता काम करून ते घर बांदपाचें काम जी संकल्पना एक म्हाका दिसता 20 दिसां भितर 15 दिसां भितर रेडी करून दिवप तेजें घर म्हाका दिसता बरें काम जाल्लें आमचे ह्या वाठारांत. तशेंच फुडें म्हाका दिसता हो जो श्रम दम कॉन्सेप्ट जो ऑनरेबल स्पिकरान दवरला हे कॉन्सेप्टा भितर जर आमकां हे कुचऱ्या वाठारांत कितें आसा तर तुमी जशे तयार जाता भुरगे सगळे तेन्ना खंय जर तुमकां दिसता आनी खंय करपाक जाय खऱ्यांनी गरीब आसा आनी करपाक जाय तांकां हातभार लावपाक जाय जाल्यार म्हाका सिद्धार्थ बाबा कविताक आनी तुमी सगळ्यांनी आमी सगळ्यांनी ते आमी फुडें करया अशें तुमकां हांव मागणी करता. आज फुडें वयता तेन्ना एक लक्षांत हाडपाक जाय की जो डेव्हलपमेंट सिद्धार्थ बाबान हे 5 वर्सां तेजी आतां डिसेंबरांत काबार जाता. आमी आज ऑक्टोबर 25 तारखेक पावल्या. थोड्या दिसांनी कोड लागतलो नोव्हेंबर 13, 15, 14, 15 तारखे म्हणल्यार कोड लागतलो आनी कोड लागता तेन्ना एकूच विशय आहा की कोड लागतरी बाबा इलेक्शन कशें जातलें. म्हाजी इच्छा आसा की सुभाष आमचे सिद्धार्थ बाबाक परतून हांगा आमी सगळ्यांनी निवडून दिवपाक जाय की खुबशीं कामां जी आज तेणें केल्या जी 35 कामां 40 कामां तशीच फुडलीं 5 वर्सां आनी तशीच 40-50 कामां जावपाक जाय वाठारांत. तेजे खातीर म्हाजें तर ओपन मायंड आसतलें की आमी सिद्धार्थ बाबाक फुडें व्हरपाचें. आज कितें आसता की रेजर्वेशन हे ते जाता पूण हांव खात्री आसा की हे फाटी आमी सिद्धार्थ बाबाक सगळें निवडून हाडपाचें काम आमी करपाक जाय. आज दुसरी गोष्ट जी आसा हांवें सांगला की खुबश्यो गोश्टी मतदारसंघात जाता आनी इलेक्शन येता म्हूण खुबश्यो अप्रचारूय जाता आनी तुमकां सगळ्या भुरग्यांक खबर अप्रचार जाता ते आमचे बातम्या व्हिडिओतल्यान खंयचे खंय प्रचार जाता आनी प्रचार जाता तेन्ना हांव प्रचार करपाचो प्रयत्न करता की आमदार थंय पावना. आमदार जे पावता सगळ्या कडेन पावता आनी पावता तो आमकां खबर आमी व्हडलो शो करपाक वचना. बाकीचे गोश्टी इल्लेशे करता आनी व्हडलो शो करता ते म्हज्या तत्वान ना. ते शो करना शो करून काम करपाचें म्हज्या विचारान आसनाच पूण हेका लागून आमी मे बी फाटीं उरता. पूण ग्रामस्थाक आनी गांवचे जे आमचे कुचड्या लोकांक खबर आसा की खंय आमदार कितें करता कितें पावता कोण कितें करता. आमी गोंयचे जनतेक दाखोवपाचें कामां करना. आमी करता की कुचड्या वयले आमदार लोकांनी निवडून दिला तेजे खातीर म्हाजे कडेन कितें जाता ते भशेन आमी कामां करपाक फुडें सरता.